आतां तुमकां पळयला म्हणजे जे की आतां कितें सगल्यान वांगडाच जावचें ना, स्लो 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 जातलें. आतां त्या प्रमाणे आमी काम तें चालू केल्लें आसा. केन्ना गार्बेजचो इश्यू जाता, आतां इंदिरानगरचो मेन पॉयंट आहा, main bus stand, welcome point, थंयसर जे भायले लोक उडयता म्हणटा, कितें आहा, हांव ताका कितें? हांव आयज सोशल मिडियाचेर तुमकां लोकांक सांगूंक सोदता, जी आयज गार्बेज आहा पळय, जे खंय ते व्हरून व्हरून ते जे आमचे डोर टू डोर कलेक्शन जाल्ले, डोर टू डोर कलेक्शन जाता, पूण लोकां कडेन मागता सोशल मिडियाच्या वयल्यान आनी तुमच्या रिपोर्टर थ्रू की गार्बेज जी वाटेर उडयनाका. थंय डस्टबीन दवरलें आसा, म्हणजे खंय एम आर एफ भायर दवरता थंय आमी लोकांनी जाल्यार लोकां ते आमचो हावस टू हावस कलेक्शन करपाक तांकां लागून दिवंक जाता, पूण वाटेर उडोवपाक. एक मेन कितें आहा, जी आतां तुका सांगचें म्हणल्यार ते आतां आमी ग्रामसभेक लागून इशू मागवलो की जे आमचे ते रेंटाक रावता ते लुपाचुपी करून थंय उडयता. म्हणजे ते आमी तांकां सांगतले आनी अवेरनसूय करपाचें. कालसून हांवें म्हाज्या म्हाज्या वॉर्डासून आमी स्टार्ट केल्लें आहा आमचें अवेरनस आनी फुडल्या सगळ्या वॉर्डांनी जातलें. म्हाज्या वॉर्ड मेंबराकूय विचारतलो आनी सगळ्यांक ते प्रमाणे आमी तांकां सांगतले. म्हयन्याक कितले कॉस्ट मेळटा? सांगत म्हणल्यार म्हणल्यार कॉस्ट 3.5 लाख काय 4 लाख, 4 लाख वयता, 4 लाख वयता. 4 लाख दिवन ते सिमेंट क्लीन जायना म्हणजे कितें इशू? पळय, इशू तेच सांगता तुका, आमी आयज ह्या इशूचेर आमी खूब म्हणजे सारके कॉन्सन्ट्रेट केल्ले आसा ह्या इशूचेर. ते गार्बेज हो व्हडलो इशू आनी सगळ्याक तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. हो थोड्या दिसांनी आमी बारीक बारीक सतावट व्हडा व्हडांनी वॉर्ड मेंबर इनिशिएटीव घेतले आनी हो सॉर्ट आवट करतलो आमी बारीक बारीक. ते चिंबी इंदिरानगर आतां गार्बेज स्पॉट आहे तुमी पंचायत मेंबर चार पांच आहा, ते लेट जाले, ते तांचे अप्रोच जाले की ते काडचे म्हणून, ते कितें? एम आर ना, ते काडचे म्हणटा तशें जाल्यार म्हाका कांय तशें इन्फॉर्मेशन ना तशें काडपाचें. त्या बाबतींत हांव कांय तुका सांगूंक शकना. थंयसर एक दोन दोन बेर डस्टबीन दवरली, कोण उडयता ते डस्टबिनान. यो मरे.